बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमचो देव आमचे मदें वर्ते अजापा विस्मिता करचो देव जावन आसा आनी प्रत्येक जावन या अद्वैताच्या क्रिस्तियनाच्या काळार आमचे थंय तो विचित्र कामां करूंक आशेता, तो वर्त्या रितीन वावरूंक आशेता. ह्या खातीर किर्तनकार सांगता, म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो, हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. आमी सगळीं संगता मेळया, धन्य देवाक हरसिया, ताका वाखाणया, ताचे हजारपण आमचे मदें वळखून घेवया, आमचे जिवीत ताका समर्पण दिवया. गावन गीत ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్ಯ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
सक्रमेंतांत हजर आसच्या आमच्या सुम्या आमच्या सडवंदरा आमचो जीव आमचो श्वास आसता पर्यंत तुझ्या पवित्र सन्निधानांत रावून तुझे आराधन करूंक आमी अत्रेकता निरंतर तुझी स्तुती गावंक आमी अत्रेकता या अद्वैताच्या काळार विशेष जावन तुझे येण्याक आमी अत्रेकता आसतना सम्या तुझ्या वर्त्या हजारपणांत आमकां तूं धराळ मोपान तुजी देणी फाव करताय तुझे उतर आमकां सांगता सांजाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1:17 वळींत सांजाकोबाचें पत्र अवस्वर 1:17 ओळ हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ उखारान जावन असलेल्या बापा थावन ते येता त्या बापा थंय बदलावना बदलावनाची सावळी लेगून ना वसम्या हर एक संपूर्ण देणे हर एक उत्तम दान तुझे थावन आमकां मेळचें जावन आसा तुझ्या पवित्र हजारपणांत आमी भितर सरता आसतना हे सत आमी वळखून घेता ह्या संवसारांत आमचे जिवीत थोडेसेचाचे जिवीत आमी यात्रेक जावन ह्या संवसारांत जियेत आसतना सुम्या त्या सर्गीच्या देण्याक आमी लबदोवन सदांच रावूंक अशें थांव आनी ह्या खातीर सुम्या जेजू तुज्या पवित्र हजारपणांत रावून तुज्या सन्निधानांत येवन आमचे जिवीत तुका आमी भेटयता तुझ्या मुखामळाच्या परजलान आमकां तूं सलय म्हणून आमी तुजे लागीं यात्रेकून मागता तुजे थावन आयलें हांवें तें गायलें ऐकाशें केलें हांवें आयकलें म्हज्या काळजांतलो काळोख सोम्या तुवें धांवडयलोय तुजो उजवाड तुवें म्हजेर फंकयलोय आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C5 संको 80 आनी 7 पेज नंबर 87 हिम नंबर C5 तुझे थावन आयलें हांवें तें गायलें आयकशें केलें हांवें आयकलें तुझे थावन आयलें हांवें तें गायलें आयकशें केलें हांवें आयकलें तुझे थावन आयलें हांवें तें गायलें आयकशें केलें हांवें आयकलें तुझे थावन आयलें हांवें तें गायलें आयकशें केलें हांवें आयकलें म्हज्या काळजांतलो काळोख धांवडायलोय काळजांतलो काळोख धांवडायलो म्हज्या काळजांतलो काळोख धांवडायलोय म्हज्या काळजांतलो काळोख धांवडायलो उजवाड फांकयलोय येसुम्या उजवाड फांकयलो येसुम्या मैनेच्यो गाया तूने गवाया मैंने सुना जो तूने सुनाया मैंने जो गाया तूने गवाया मैंने सुना जो तूने सुनाया
तूं आमचो व्हड सोडवंदार, तूं आमचो व्हड सोडवंदार, मोग दिलोलो खाकुदार, मोग दिलोलो खाकुदार. तुझे तावन आयले हांवें तें गायले, आयकशें केलें हांवें आयकले. तुझे तावन आयले हांवें तें गायलें, आयकशें केलें हांवें आयकलें. मैंने जो गाया तूने गवाया, मैंने सुना जो तूने सुनाया. मैंने जो गाया तूने गवाया, मैंने सुना जो तूने सुनाया. मैंने सुना जो तूने सुनाया, मैंने सुना जो तूने सुनाया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जफानिया प्रवादाच्या ग्रंथांत अवस्वर 3 12व्या आणि 13व्या वळींत सरस्पो देव एक वर्ती बसवणी आमकां दिता. थंयसर तो म्हणटा, हांव तुजे मोदें एक ल्हानवीक आनी खालती परजा दवरतलो, आनी इस्रायलांत उरल्यांत ती सर्वेस्पराच्या नांवां थंय आसरो घेतली. वायट ती करची नात, फोटी मारची नात, कपट जीब तांच्या तोंडांत आसची ना. कोणायकी भिरांत नासता ती, कोणायची भिरांत नासता ती सर वागवेतली आनी विशेव घेतली. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आद्वेंताच्या ह्या काळार सोम्याच्या येण्याक आमी तयार जाता आसतना आमच्या सोम्यान आमकां दिवची एक वर्ती बसवणी जावन आसा. सभारपोटी आमी चिंताव आमी सोम्याच्या येण्याक तयार जावचें म्हणून. त्या देखून आमचें मौन आमी आमच्याच प्रयत्नाचेर, आमच्याच करच्या संगतीचेर आमी केंद्रीत करता. पूण ह्या बसवणे मुखांतर सर्वेस्प देव आमकां सांगता की आमी करच्या त्या तयारेचे की सडीत मापान तसो आमकां तयार करता. आमचो सोमी आमकां ताच्या येण्याक तयार करून आसा. तो आमचे थंय वर्त्या रितीन वावरून आसा. हें सत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जाणा जावची गरज आसा. कित्याक जर देव आमचे ते वावरिना मोगाच्या भाव भयणीनो, तर कसलेय आमी प्रयत्न केले जाल्यार आमच्या तयारेंत ते फळादीक जायना. जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदपाचो वावरू व्यर्थ म्हणटा किर्तनकार. किर्तन 120:7 ह्या किर्तनांत. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी तयाराय करता आसतना सोम्याच्या येण्याक सोमीस आमचे थंय आमी तयार जावच्याक वावरून आसा म्हळ्यार सत आमी वळखून घेवची गरज आसा. आनी तें सत हांगासर सांगलेलें आसा. आनी कशें मोगाच्या भाव भयणीनो तो आमचे थंय वावरून आसा म्हणून हांगासर आमकां तो सांगता. जफानिया प्रवादाच्या त्या काळार इस्रायल प्रजेची परिस्थिती कशी आसली म्हणून आमी पळोवंक जाल्यार थंयसर विशेश तेचो अन्यायची परिस्थिती ती आनी नैतिकता थंयसर नासली, मजवून गेल्ल्या बरी. देर वॉज मॉरल डिके अँड इनजस्टीस. मात्र न्ही लोक एका निजा खऱ्या देवाक मानच्या बदलाक देव नाही आशिल्ल्या सक्ते फाटल्यान वचून आपलें जिवीत नासाक वन आशिल्लो. ह्या परिस्थितीन मोगाच्या भाव भयणीनो जफानिया प्रवादी थंयसर आमी पळयता. हांव सुरवेल्या 1-2 अध्यायांत विशेश तेची 17 दिता लोकांक वॉर्निंग्स ऑफ जजमेंट म्हणटा आमी. अशें तुमी मुखार वेशात जाल्यार तुमच्या जिवितांत तुमचो सत्यानाश जातलो. तुमचेर विशेश तिचो
ते जजमेंट येता आसतना तीर्प दिवंक येता आसतना तुमचे सकयल नाश जावन वतलो म्हणून थंयसर सुरवेर पयल्या दुसऱ्या अध्यायांत आमी वाचता तर मोगाच्या बाबतींत तिसऱ्या अध्यायाच्या अखेरेक येता आसतना तस्सो जफानिया प्रवादी एक नवो बरवोसो त्या परजेक दिता. कित्याक इस्रायल परजा देवाक स्विकार करच्या ताच्या प्रयत्नांत परत्यान परत्यान चलवून वतली. आनी त्या संदर्भार प्रवादीक मुखांतर सरस्पदे उलयता, हांवूच तुमच्या मदें एक नवी परजा उबजयतलो. हांवूच म्हणटा तुमचे मदें एक ल्हानवीक आनी खालती परजा दवरतलो आनी इस्रायलांत उरल्यांत ती सरस्पराच्या नांवांत आसरो घेतली. म्हज्या बाबतींत सरस्परांत आसरो घेवची एक नवी परजा हांव तुमचे तावनूच उपसयतलो म्हणून थंयसर सरस्पती बसयता. आनी त्या परजेची लक्षणां कशी आसतली म्हणून थंयसर सांगलां. 3 लक्षणां थंयसर विशेश रितीन सांगल्यात आनी ती जावन आसात. पयल्यान पयलें वायट ती करची नात, फोटी ती मारची नात, कापटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना आनी कोणायची भिरांत नासता ती सर्वाक वतली आनी विशेव घेतली. ती लक्षणां मोगाच्या बाबतींत हांगासर सरस्पती आमकां सांगता कितें म्हळ्यार तांच्या जिवितांत एक नितळायेक वर्ते महत्व ती दितली. नितळाय भायली मात्र न्ही मोगाच्या बाबतींत पूण आध्यात्मीक नितळाय आत्मीक थरान नितळ ती जातली. इंटिरियर प्युरिटी म्हणटा आमी ते तांच्या जिवितांत मोगाच्या बाबतींत विशेश रितीन दिसून येतलें. आनी दुसरें थंयसर लक्ष सांगलें आसता ट्रुथफुलनेस. स्वताच्या जिविताक ती मुखार सरतली. तांच्या जिवितांत कसलेंच फटकिरेपण आसचें ना. कितें सत आसा ती सदांच तांच्या जिवितांत विसतली. मात्र न्ही तांचो तो विश्वास तांची पातयेनी तांच्या देवा ते अखंड जावन आसतली. दे वील ट्रस्ट गॉड इन ऑल वेज. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही 3 लक्षणां भोव गरजेची जावन आसा सोम्याच्या त्या येण्याक आमी तयार जाता आसतना. आनी असली लक्षणां आमच्याच जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो असले संगते आमच्या जिवितांत सदांच आसच्याक सोमेस आमचें तें वावूरण आसा. तो वावुरता आमी आमकांच खालते केल्ल्या वेळार खालतेपणांत आमी सोम्या सरशी आयिल्ल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो सोमी आमचें तें वावुरता. ताचे येण्याक तो आमकां तयार करता. जाकोबाचें पत्र आमकां सांगता 4 वचवर 6 वळींत देव गर्व्यांक पयस करता पूण खालत्यांक तो उंच उबारता. गर्व्यांक हंकाऱ्यांक तो पयस करता, खालत्यांक तो उंच उबारता. एक बरयणार म्हणटा, गॉड डज नॉट कम टू द प्राऊड ऑर सेल्फ सफिशियंट बट टू द हंबल वू डिपेंड ऑन हिम. देव येता मोगाच्या भाव भयणीनो खालत्या ते बळ्या ते जेजूचे जननाच्या त्या विशयांत आमी वाचतना वंजलांत आमी समजता मोरयेक झुजेक त्या घरायाक जावं या त्या गवळ्यांक जावं जेजूचे दर्शन फावो जालें. मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू तांचे मदें जालो तो अनुभव. कित्याक देव सदांच विंचता खालत्यांक. सादिकून सांत आगोस्तीन आमकां सांगता, God came in humility so that human pride may be healed. देव खालतेपणी संवसारी आयलो. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय तो मनीस जालो खालतेपणी आयलो. आमचे मनशा जिवितांत कितें गर्व आसा तो वसा जाय. त्या गर्वतावन आमकां सुटका मेळा जाय म्हणल्या खातीर तो खालतो जावन आयलो. मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्मसाक तयार जावचें म्हळ्यार काली सबारपटी आमी बैल्या रितीन तयार जावंक चिंताव. मस्त आमकां संगती करूंक आसात बैलांत जावं डेकोरेशन या आनी कितें सकयल शृंगाराय आनी कितें आमच्या रांदपाची संगती आनी पुराय हे संगती आमकां एक संभ्रम करचे खातीर गरजेच्यो त्यो आमी करीत जाय. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो ते करता आसतना आमची ती भितरली तयाराय आमी सोडली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो ताका आमी गण्य करिना जाल्यार तयाराय आमच्या आदीवर जातली. तादेखून आनीक बरयणार म्हणटा, प्रिपेरींग फॉर क्रिसमस इज नॉट मियरली एक्सटर्नल सेलिब्रेशन बट ए क्लेन्सिंग ऑफ द हार्ट, ट्रूथ इन स्पीच, ऑनेस्टी इन वर्क अँड जस्टीस इन रिलेशनशीप.
ही भितरली तयाराय म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या उलोवण्यांत सताचे उलोवणे, ऑनेस्टी इन वर्क, आमी करच्या कामांत प्रामाणीकपण, आनी तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या संबंदांत एकामेकाच्या संबंदांत थंयसर मोगा मैपाचो सो न्यायनितीचो तो संबंद थंयसर सोम्याचे येणे सदांच आसा म्हणून आमकां कळीत जाता आयच्या उतरां मुखांतर. संत जॉन क्रिसॉस्टम आमकां सांगता, इट इज नॉट इनफ टू कीप अवे फ्रॉम इवल. वायटांतावन आमी पयस रावल्यार पावना म्हणटा तो. वी मस्ट बिकम रेडियंट विथ गुडनेस. बऱ्यापणांत आमी चड आनी चड वाडा जाय. वायटांतावन आमी पयस रावल्यार बरेंच, वायट न्ही तें आमी करी जाय, पूण तितलेंच आमी केल्यार पावना. बरेपणाचे संगती आमच्या जिवितांत वाडवळ सदांच जाय. तर मोगाच्या बाबून ह्या वेळार पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. क्रिस्ताच्या येण्याक आमी ह्या वेळी तयार जाता आसतना पवित्र आत्मो आमचे तें सदांच वावरून आमकां तो दैवीक सक्तेन बरोवन चलत व्हरूंक शकता. तेच देवाच्या आत्म्याक, कृपेच्या आत्म्याक आमी उलो मारया. गावन गीत आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको D1 501 9001 पेज नंबर 91 हिम नंबर D1. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. सुरवेरतान रूपाधले मनशाक तुवें रूपीत केले. सुरवेरतावन रूपादारले मनशाक तुवें रूपीत केले. ये तूं बापाच्या आत्म्या तूं बोळ म्हज्या आत्म्या. ये तूं बापाच्या आत्म्या दी तूं बळ म्हज्या आत्म्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. ए बापाच्या आत्म्या, ए कृपेच्या आत्म्या, आमचे देव देवोन ये. आमची काळज आमची मनांत नितळ कर. या क्रिस्तानाच्या काळार सोम्याच्या येण्याक आमी आयते जायशे. आमकां तूं तयार कर. तुज्या दैवीक सक्तेन तूं आमकां भर. तुज्या कृपेन तूं आमकां नेटय. दैवीक शब्द जावन आसलोय, शब्दाचे सक्तेन संसार असलोय. दैवीक शब्द जावन आसलोय, शब्दाच्या सक्तेन संसार असलोय. ये तूं कृपेच्या आत्म्या भर तूं देण्यानी वर्त्या. ये तूं कृपेच्या आत्म्या भर तूं देण्यानी वर्त्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या,
आत्म्या सर्गीच्या देवानु आत्म्या सर्गीच्या देवानु आत्म्या सर्गीच्या देवानु हालेलुया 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 हे पवित्र आत्मे आमचे देवोन आमकां तुझ्या दैवी कृपेन नेटे आमचे असले हर एक मेळे पोन खोटे पोन तू खाड सोम्या जेजूच्या जन्माच्या फेस्ताक तू आमकां इथे कर सदा सोम्याक आमच्या काळजात आमी जागोवली ताजे ते जीवचे भाग हे पवित्र आत्म्या तू आमकां फोवो कर हालेलुया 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 आमच्या काळजाचे स्वरत्र एक सोम्या समोर आम्ही यावेळी दवरया आमच्यामध्ये जन्मा दिवस संभ्रमच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आजून प्रत्येक जावनार गांधी येवन तांच्या पासत आज मागता हांव जल्मा दिवसाचे रान करता जेराल्ड कुटिन्नो काना सुरत कालतावनू तशेंच उडपी तावन चार्ल्स कस्तलिनो तानिया कार्डोजा लंडन वमंजुरू ताव जल्मा दिवस संभ्रमता आयरीन पिंटो तशेंच बेंगलुरू वेरोनिका डिसोजा ह्या आमच्या भाव भयणीकचे दिसाचे सुभाश्य आमी पठयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आज मागता हांव आज हांगासर आमकां 6 जाणांनी अर्गां दिवंक सांगलेले आसा तांच्या कुटुंबा जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत देवान केल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जण अर्गां दितात बरे पॉयंट लाभल्या पासत लीना नरोन्ना वसयतावनू सोहन आनी एरन USA तावन केविन सिक्वेरा एक गरजेचे डॉक्युमेंट म्हणल्या पासून अर्गां दिता ज्योती डिकॉस्टा वेलंकनी मायेक बुलाकेच्या मायेक अर्गां दिता आर्नोल्ड यान्सन आनी जोस्ना कारोल पिरेरा कुटुंबान लाभल्या सर बरेपणा पासून अर्गां दिता क्रिस्टन रेश्मा प्रिमल डिसोजा अंजेलिन कोन्सेसाव हांचे सगळे आमकां सोम्यान केल्या सर बरेपणाचो उडास आमी काडया ताका आमच्या काळजांत थावन आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सबार आमची ते सावासाद आमची गरजो आसात ते सोम्या समोर आमी दवरया कोणी सगळें आमकां मागोवंक सांगला तांचो उडास काडून तांचे पासत मागया ह्या मुगल्या हप्त्यांत ब्रेस्तार तावन हांगासर आराम जावची रितीर आसा त्या रितीरेंत भाग घेवचे आसा आमच्या भाव भयणीच्या देसा पासत आमी मागया आज आमकां प्रत्येक जावन मागोवंक सांगलेलें आसा विल्सन आनी मरिना डिमेल्लो वालेन्शिया तांच्या देसा पासत तशेंच इन्शुरन्स पासोवचे पासत मागोवंक सांगला विन्सेंट लोबो आनी कुटाम कुटुंबाच्या देसा पासत जेम्स क्रास्ता इस्रायल आनी जेसिंता क्रास्तो आनी आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा तांच्या मागण्या सगळीं आमची त्या सवा सोम्याक भेटया आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या आमच्या कुटुंबांनी अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्या अंग सोम्याक आमी भेटोवन दिवया ससना सुविशेव तांकां आमी आज मागया प्रत्येक जण आज आमी उडास करून मागता हांव देवादीन जॉन आनी तेरेजा कुटिन्नो काना सुरत काल देवादीन संतोष पिंटो कोप्पा तावन जल्माच्या उडासाक देवादीन मॅन्युएल डिकुन्ना मोन्ना तशेंच देवादीन जाल्ल्या रॉड्रिगस कुटुंबांत जावन जाल्ल्या मुंबय तावन मागोवंक सांगलेलें आसा रोनाल्ड रॉड्रिगस मागता आमी देवादीन पावलीन लोबो 29 वर्साचो उडास देवादीन आग्नेस सल्डाना देवादीन सिरिल पेरेरा 5 वर्साचो उडास काडून कुटुंबांतल्या अंतरल्या पासोचो मागता कालिस्टस डिसोजा आनी कुटुंब कुर्ला मुंबय देवादीन रेमंड डिसोजा देवादीन जॉन डिसिल्वा ताचो 5.5 वर्साचो उडास अंबोली अंधेरी तावनू देवादीन मेरी डायस देवादीन डेनिस पॉल पिरेरा कुटुंबांत अंतरल्या उडास करून मागोवंक सांगला आयरीन बेन्नीस मागता आमी देवादीन वेरोनिका आनी साल्वदर डिसोजा
आणि पुलगत रत्नसोडास कडून आज मागोवंक सांगला सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट हांच्या सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरया. सस्नस विशेव तांकां आमी मागया. सस्नस विशेव दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फकोदी समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे बेसांव आतां आमी स्विकार करया. गीत नंबर ये 65 ये 65. सोम्यातय आमी संतोष पावया तासो प्रीत मोगनी आळया. आमचे थंय ताची काकूत भोग्या महिमा ताची गावया. सर्वेस्पर आमचो रस्ता आनी आमचो सांबाळना. क्रिस्ताच्या घुटा मुखार उगडला नवे जिवी. देखून तीन वाशी काळजा संभ्रम्या हे बलिदान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावन भयणो सोम्या ते आमी संतोष पावया. आतां आमी गायले बोवापुरबाचें गीत भगवंत लियो व्हरतो म्हणटा. The birth of the Lord is the birth of peace. The birth of Savior is the birth of a new people. सोम्या जेजूचे ते जनन नव्या एका जनांगाक उद्देश गरजेचे तसले जावन आसा. सोम्या जेजू थंय एक नवे जनांग उदेता म्हणटा तो, कित्याक थंयसर शांती वस्ती करता. ते सोम्याची शांती तसो संतोष आमच्या जिवितांत सदांच आमी सांबाळ दवरच्याक आयच्या ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया. आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन ते भेटोवच्याक देवा विरोध पेला विरोध आदारली पातकां आमच्या जिवितांत कितें आसा ती वळखून घेवया. बोक्सांनी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध.
ह्या पासून बघेव सदांच अंकवार मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Amen. Somia kakutkar, Somia kakutkar, Krista kakutkar, Krista kakutkar, Somia kakutkar, Somia kakutkar. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुझ्या एकल्याच पुता वरवीं तुवें आमकां नवी रचना केल्याय, काकुळतीन तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आतां आमचे तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं सर आमच्या आदल्या खोटेपणांतली आमकां नितळ कर म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जपनिया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वचप. अशें म्हणटा सरेश्वर, विद्रोही, कळंकीत आनी निश्ठूर शहराचें काटा. उल्याक ताणें कान दिवंक ना, दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेवंक ना, सुरेश्वरचेर विश्वास दवरूंक ना, आपल्या देवाची ते लागीं सोरोंक ना. तेन्ना सगळ्यांनी सर्वेश्वराचें नांव उलो मारच्या खातीर आनी एका मनान ताची सेवा करचे खातीर हांव सगळ्या परजांचे वोट नितळ करतलो. इथिओपियाच्या न्हंय पलतोडी तावन म्हजे भक्त म्हाका दानां हाडटले. तो दीस येतलो तेन्ना तुवें म्हजे परजेन म्हजे विरोध केल्ल्या वायट करण्याची लज तुका आनी भोगूंक पडची ना. कित्याक तुज्या मदल्या गर्विश्ट बडायकोरांक हांव काडून उडयतलो आनी तूं म्हज्या पवित्र पर्वतार गर्वान भरची नाय. कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी कल्ती परजा दवरतलो आनी इस्रायलांत उरल्यांत ती सर्वेश्वराच्या नांवांतय आसरो घेतली. वायट ती करची नात, फोटी मारची नात, कापाटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना. कोणायकी भिरांत नासता ती सरावाक वेतेली आनी विशेव घेतली. देवाचे उतार. देवाचे वडपकार. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेश्वरान ताका जाप दिली. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी जाप दिली. सर्वेश्वराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वखण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटार आसतली. सर्वेश्वरा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेश्वरान ताका जाप दिली. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश बरी जातात. ताची मुखामळां लजेन केदींच बाबानात. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेश्वरान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अणवारा आकांतलो ताका निवारलो. श्लोक. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेश्वरान ताका जाप दिली.
स्वर्वेश्वर कोट्या मनशांक पाठ करता. संवसारान तसो उगडास आळवण सोडटा. नितीवंताचे बोबेक सर्वेश्वर काण दिता आनी तांकां सर्वय कश्ट अणवारांतली निवारता. श्लोक कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेश्वरान ताका जाप दिली. कंती दुकान बावरतल्यांक सोमी लागीं आसा. बरवसो काडलेल्यांक आत दिवन तो उखलता. आपल्या सेवकांचो जीव सर्वेश्वर राखता. ताका गोपांत आसरो सोदतल्यांक तो केदींच शिक्षा लावचो ना. श्लोक कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेश्वरान ताका जाप दिली. उद्गार हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ये सोमिया गळाय करी नाका. तुज्या परजेंची पातकां बोगोस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या मलगड्यांक म्हळें, तुमकां हें कशें दिसता सांगा. एका मनशाक दोग पूत आसले. तो आपल्या पयल्या पुता सरशी येवन म्हणालो, पुता, तूं आज वचून दाका मोळ्यांत काम कर. ना, हांव वचना, ताणें जाप दिली. उपरांत ताणें आपलें मोन बदलिल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापूय धाकट्या पुता सरशी येवन तशेंच मागा लागलो, म्हणा लागलो, जायत बापा वेता, म्हणून ताणें जाप दिली. पूण तो गेलो ना. ह्या दोगां पुतां पैकी कोणें तर बापायची खुशी केली. ताणें जाप दिली पयल्यान. जेजू तांचे लागीं म्हणालो, सदस हांव तुमकां सांगता, सुंकागार आनी कलवंतां तुमचे प्रास पयलीं सर्गींच्या राजांत रिकतात. कित्याक तुमकां जिविताची सारकी वाट दाखोवन दिवंक म्हूण जो हांव आयलो, पूण तुमी ताका सतमानलो ना. सुंकागारांनी आनी कलवंतांनी ताका सतमानलो. हें तुमी पळयलें जाल्यारय मौन बदलून तुमी ताका सतमानलो ना. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरचे उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो, तडपटी आवय बापायनी येवन सांगचें आसा, आमची भुरगीं ल्हान आसतना सांगले सगळी बरी आयकतालीं. आतां व्हड जाल्या उपरांत कितें म्हणून आमकां समजना. इगर्जेक वचोंक तांकां मस्तो आशा आसली ल्हान आसतना. आतां इगर्जेक वयचें म्हळ्यार तांकां एलर्जी. घरा तेज करचो म्हळ्यार आनीकय चड एलर्जी. इस्कालांत टिचरां थोडे फावटी सांगतात भुरग्यां विशयांत. भुरगीं हुशार आसले शिकोवंक या नृत्यांत बरीं आसलीं, फाटीं वयता आसतना तांचे शिकपान फाटीं पडटा आसतना शिक्षकां सांगतात बरा बरुत्ता रायना कुदुरे कत्ते आयतू म्हणून. वता आसतना रायाचो तो गडो आशिल्लो गाडाव जालें म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत थोडे फावटी असले संगती घडतात. पूण आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता, आमी जर चड चड बरें जावंक मुखार वचना तर कितें आमचें तें आसलें बरेंपण तेंय माजवता. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, ऑलिव्हर क्रॉमवेल म्हणटा, द पर्सन हू स्टॉप्स बिईंग बेटर स्टॉप्स बिईंग गुड म्हणून. वाडावळ जर आमचें तें ना, बऱ्याक तें वाडावळ आमच्या जिवितांत जायना, तर कितेंय आमचें तें बरेंपण आसलें तें माजवून वेता. आनी हें सत मोगाच्या भाव भयणीनो आयची वाचपा आमच्या दोळ्यां आमकां दवरता. प्रत्येक जावन जेजून आमकां दिल्ली ती ओफार. भगवंतू आविलाची तेरेज बापूरबायन सांगता,
Christ has no body now but yours. Yours are the hands with which he blesses the world. आज जेजू ह्या संवसारांत ताचे मिसांव मुंदरस जाल्यार ताका आज हात नात, ताका आज पांय नात, पूण तुजे हात, तुजे पांय, तुजी कूड तो उपयोग करता ह्या संवसारांत बेसावा हाडच्या खातीर. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या आद्वेंताच्या काळार आमी सोम्याक घेवची आसली ती पाळणी जाय. वी नीड टू बिकम द क्रेडल फॉर चायल्ड जीजस. जेजूक सदांच धन्य संवसारा दिवचें आसली ती पाळणी आमी जावच्याक आयच्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी जोडून घेवया. गीत नंबर C21, C21. हुंडो आणि वाईन हाडून आयल्या, स्वीकार कर बापा. आमकां सामिया तुका दिता, स्वीकार कर बापा. किरकोळ काळजां आमची बापा, अर्पीत वास्तुका. दाखय दया, लाभय कृपा, तुझ्या भुरग्यांक आमकां. हुंडो आनी वाईन हाडून आयल्या, स्वीकार कर बापा. आमकां सामी आज तुका दिता, स्वीकार कर बापा. म्हज्या भावांनो भयणीनो, आज आमी पेटोवनशें बलिदान ह्या उण्या वायना सोवे आमच्या सवतेसावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार बापाक मानतात असले जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमची नक्की पयस सेवेच्या दावा सर्वीस पॉवर म्हणून घेव. दयाळ बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्ही जाल्यार ह्या भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्गजांनी काकुलतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वीस प्रार्थना इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले उतरावरत्या मोगान अवकार मायेन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फोव केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाखाणण्याची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबरा संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबारांचो सर्वेस पोतूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. तेव्हा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचे तें भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी मोन दाखोवंक वो हुंडो आनी ताका सोवायन तुजे मुखार आमी हाडटा आनी आमच्या देण्याचे तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता. तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या सिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें आमी करतांव. ताच्या मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो उडास करून आमचे पासोत कुर्सार केलेली ताची कूड आनी कुर्सार बरयलेले ताचे रगत तुका आमी भेटयतांव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करतांव तांकां भोव करून लिया सौदेव आमच्या भगयोन बापाक, पिटर पावल आमच्या गोळी बापाक, हेरा सुमेस तुज्या गोवळ्यांक आनी मनियाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागतांव. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परतांव. कश्टा दुखींक सांपडलेल्या सुमेस तांची दया कर. देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जातांव आनी तुका आमी वाखणतांव. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडो दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटा विज्ञान वरांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेक तेलाक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दनभुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगतसर कुटुंब जावं जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच रावूंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सुमेस्तां शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगा सगू तुजो सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेपयता. आमचे ते सत्य आनी कास्ता दिन जावं, पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक मतीक भलायकेन वखद जावं.
पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या पासोद संवसार येवन खुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सुभागी. समया तुमचे ते येवचे म्हाका फोना पुंजवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D21 D21. ये मुझ्या काळजां ये मुझ्या काळजां जेजू सडवोंदारा. ये मुझ्या काळजांत आनी भिडार थंयसर जेजू सडवोंदारा. तुजो वर्तो उपकार सोम्या हांव बाबुरतां तुका विसरचो ना. तुजे थंय एक जाता हांव आनी आतांनी सदां ससनाक तुजो जाता. ये मुझ्या काळजां ये मुझ्या काळजां जेजू सडवोंदारा. ये मुझ्या काळजांत आनी भिडार थंयसर जेजू सडवोंदारा. आपल्या येण्या कात्रेगून रावतल्यांक प्रामाणीक मुनसिबेदार प्रामाणीकपणाचो मुकुट दितलो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जन्वायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्याक लाभदोंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. निमाण गीत गीत नंबर G1 G1. उल्हास पाव इस्रायेली आपणे येता तुझो सोमी. उल्हास पाव इस्रायेली आपणे येता तुझो सोमी. इस्रायेलीच्या गोवळ्या आयक तूं आमचे मागणे. तूच करून ये काडून आमचे पातकां बोजे. उल्हास पाव इस्रायेली आपणे येता तुझो सोमी. उल्हास पाव इस्रायेली आपणे येता तुझो सोमी. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.